राजेश बाब, तुम्ही आज गिरीम येलेले आहात. सो ऐकून येता की जय सालगांवकराचे घर पावसान काल 12 वाजता कोसळ्ळें. तेजेर तुमची प्रतिक्रिया कितें आसा? कशें आसा मरे, एक मरे जाण आसूंक जाय मनशाक. कितें म्हळ्यार एक आपलो हांव कितें म्हणटा तेका जाण म्हणजे कशें ना मरे. आमी म्हणटा म्हाजे बाबा म्हाजें कर्तव्य म्हणटा हांव सदांच. कर्तव्य म्हाजे कडेन समज एक रुपया आसा न्हू, ते 4 आणे कोणाक तरी दिवंक जाय. ही दानत आनी धाक आसूंक जाय, कोणाकडेच आसूंक जाय. ती म्हाका देवान दिल्ली आसा. हांव म्हणना व्हडलो श्रीमंत, म्हाज्या घरार पावतना हांव लोकांचे शिवंक भोंवता असलो राजेश दाबोळकर. जेन्ना पळय तिणें म्हाका सांगलें अशें शापत्ती आपल्याची येयला, हांवें ताका बाबा तूं कांयच काळजी करूं नाका, फाल्यां हांव सकाळीं तुजे कडेन येता म्हणून सांगलें. विचार शब्द एका फाल्यां सकाळीं तुजे कडेन येता, तूं कांयच काळजी करूं नाका म्हणून. जेन्ना तेणें अशें जालें कित्याक, आनी म्हाका लागलें कित्याक मना, कालूच सांग एक दुर्दैवी गोश्ट तें मनाक म्हाका खटकलें. जो म्हयनोभर आमच्या बरोबर तो रावलो, स्कुलाचो सेक्युरिटी आसूं, तेजीय भुरगीं थंय शिकता, ताका खबर आसलो की विशय कसो कितको गंभीर येतो, ताका आमच्या बरोबर रावलो. विशय सुटावो जाल्या उपरांत तेणी व्हिडिओ चेक केले तेंचे CCTV पेरंट्सांनी, आनी तेंच्यान थंय कितें केलें, व्हिडिओ चेक करता आसतना तो पेरंट्सां कडेन उलयता आसतना गावलो. तेजी इतकी चूक कितें सांगता, पेरंट्सां रिलेशन बरें दवरलां ना, ती बाबडे ती बिकट आसा. म्हाका खबर आसा, हेज्याय पयलीं ताका हांव तेणी म्हाजे तेन्ना कितें म्हाका सांगलां पळय, तेन्ना तेंचें काम केलां हांवें तेजें. ताका लागून आतां हांवें तें घर काय पळोवंक नासलें. फर्स्ट हांगर येयल्या उपरांत आनीक म्हाका वायट दिसलें बा, इतको मरीज रात दीस वावुरता आनी शेवटी कसल्या घरांत रावता ते दुर्दैव पळय आमच्या गोंयकारांचे. बरोबर. ताका लागून सरकारा कडेन अपील करता किंवा पंचायत म्हण तलाटी म्हण जे रिपोर्ट करचे, इमिजिएटली जाता ते हेल्प करचो. म्हाज्या परीन कितें करूंक जाय आसलो इमिजिएटली आतांच ताका हेल्प केल्लो आसा, जेणे करून तेच्या घरार छप्पर पडोवंक शकता इतको ताका हेल्प केल्लो बारीकसो, जेणे करून उदक पावसाळी सांजे पडचें ना आनी ती भुरगीं बाबा सुरक्षीत रावतलीं. कित्याक 2 भुरगीं आहा ताका बायल. आतां हांव ताका सांगलां सांजे हांगा रावूं नाका, पावस पडत आसा, आजून सुद्दां तेजें डेंजर झोनांत आसा घर. तें देवा कडेन मागता. आनी बाबा हांव परत म्हणटा, आमचो केदार जो MLA आसा, तेणी सुद्दां जातालें सरकारा कडल्यान ताका मदत जाय जाल्यार करची, कित्याक आमचो नीज गोंयकार बाबडो न्हू. आतां सध्या तो बेकार आसा, तेच्या फुडल्यान तो मोठो प्रश्नचिन्ह आसा. कित्याक 2 भुरग्यांचें आतां फुडें शिक्षणाचें कशें जातलें, पोटाचें कशें जातलें, कपड्याचें कशें जातलें, चवथ आसा, हे सगळे पयशे जाले न्हू. तेजेर एक क्वेश्चन मार्क तयार जालो आसा. पण हेज्याय फुडें चवथीक कितें ताका आर्थीक मदत जाय, हांव ते हेल्प करतलो, त्या बद्दल तेणी कांयच काळजी करपाची ना. सो तेन्ना तुमचे एक प्रसंग असो आयलो की मागीर काल तुजें घरय कोसळ्ळें. सो कसो दृश्टीकोनान तुजें आतां लोकां कडेन कितें अपील बी आहा तुजी आतां? लोकां कडेन म्हणून मना कडेन धक्को बसलो. आतां तो फुडें कशें कितें जातलें काय म्हणून तितले मागीर हांवें भाईक फोन केलो, अशें अशें जालां म्हणून. भाईकून उतराक आपूण रोखडो धांवन येयलो. ते देव बरें करूं म्हणटा. बरें. आनी पंचायतीक बी कितें कळयलां? पंचायतीक बी एप्लिकेशन दिलां, फोटो बी मारून दिला, पंचायतीन करता सांगलां. सो हे आतां तुजें दिसता ते कोसळे प्रमाणे कितलो एस्टिमेट आसतलो, कितलो खर्च आसतलो तुका? कमीशें आतां हेजे लाखा वयर तरी आसतलो. लाखा वयर जातलो तो. देव बरें.